मोगाच्या आसरटे वीक्षकांनो जेजू दिता सुडकाने आशीर्वाद या कार्यक्रमाक हांव तुमकां स्वागत करता। परतन आज तुमच्या मदगात येवन देवाचे उतार नियाळ करूंक जेजून दिल्या अवकाशा खातीर जेजूक हांव आर्गां दिता आनी तुज्याची स्तुती करता। मोगाच्यानो तो तरी एक देव मात्र सगळ्या मानाक सगळ्या महिमेक तो एकलो योग्य जाल्लो देव जावन आसा। आमी मागण्या मुखांतर आमच्या कार्यक्रमाचे आरंभ करूया। मोगाच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या नामान पवित्र आत्म्याच्या मजत्यान तू ह्या बंदरा आयल्या। ह्या वेळा खातीर आमी तुका आर्गां दिता, आमी तुका दिन वाजता, आमी तुजी स्तुती करता सुम्या। ह्या वेळा खातीर हे कार्यक्रम वीक्षण करच्या सगळ्या भाव भयणीच्या तुझ्या आशीर्वाद मागता बापा। ताचे तुझ्या दाराला आशीर्वाद होत, तुझ्या उतराची समजणी तांकां दी, तुझ्या उतराचे जाणवाय तांकां दी, उडासाची सकत तांकां दी बापा। तुवें सांगलाय जुवांचे शुभ वर्तमान 8वा वस्वर 30 आनी 2 वळींत सत तुमी जाणा जातल्यात सत तुमकां सुडका दितले। ह्या सत म्हणल्यार उतरां मुखांतर तुवें तांकां सुडका तुवें दिजे म्हूण मागता। मुकलो वेळ तुज्या आतां समर्पण दिता मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बापा, आमेन। मोगाच्यानो फाटल्या साबार दिसांत आमी नियाळ करून आयल्या। धर्मदूत कृत्य 11वा वस्वर 20 आनी 26 वळ अंत्योकान पयले फावटी शिसांक क्रिस्तांव म्हणलें नांव पडलें। तशें जाल्यार शिस कोण गे म्हणून आमी नियाळ करना आसा। तशें लुकाच्या शुभ वर्तमानान 14वा वस्वर 25 ते 33 वळींत आमी नियाळ करून आयल्या। पयलें शिस म्हळ्यार जेजूचो सांगात धरूंक जाय, जेजूचे संबंध जोडूंक जाय, बाच्याबी जोडूंक जाय। दुसरें आमच्या मोगाच्याक आमी पाठ करूंक जाय। तिसरें आपल्याकच आमी पाठ करूंक जाय। चवथें आमचो कुरीस घेवन जेजूचो सदांनीत आमी पाटलाव करूंक जाय। आनी पांचवें कारण जावन आसा आतां आमी नियाळ करते आसा। खालच्या दिसा आमी आमी नियाळ केल्लें कितें गे म्हळ्यार 2 कारणां थंयसर हांव तें उतर परतन वाचूंक शकता। लुकाचें शुभ वर्तमान 14वा वस्वर 28 वळींत हांव तुमचे पैकी कोणूय एकलो एक बुरूज बांदूंक अपेक्षित जाल्यार ते अखेर करूंक आपणा लागीं आस्पद आसा की ना हें समजूंक पयलींच बजून गरज आसलेल्या खर्चाचो अंदाज करता न्ही, ना तर बुन्याद घाल्या उपरांत काम अखेर करूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतले सक्कळ ताका खेळून ह्या मनशान बांदूंक सुरू केलें पूण अखेर करूंक ताच्यान जालें ना अशें म्हणटाले। अथवा कोणूय राय दुसऱ्या एक रायाचेर झुजूंक येता जाल्यार 10,000 शिपाई घेवन 20,000ची फौज घेवन येतल्याक आपणाच्यान मुखार रावूंक जाता की ना तें पयलींच बसून आलोचन करिना जायत, ना तर जालें शत्रू राय पयस आसतनाच वो राय दूत धाडन ताचे लागीं राज्याची शर्तां विसरिना जायत। 2 कारणां जेजू दिता। आज आमी जाणा आमी नियाळ करना आसा तो विशय शिस कोण जावन आसा। जेजूचो शिस खरो शिस कोण जावन आसा ताजो आमी नियाळ करून आयल्या। पवित्र पुस्तकांत आमी पळयता पोरण्या तेस्तामांत याजक आसले आनी महायाजक आसले आनी लेवी आसले, तांची सेवा आसली वेगवेगळे रितीची सेवा। प्रवादी आसले, राय आसले म्हणून आमी पळयता। तशेंच नव्या तेस्तामेंतांतली सेवा, नव्या तेस्तामेंताची सभा पेंतेकोस्ता दिसा आरंभ जाली। पेद्रूक जेजून की दिल्ली, कसली की जेजून सांगलें हांव तुका सर्गींचे सावयो दिता। तू ह्या संवसाराक कितें बांदताय तें बांदून सरगारी बांदतले, कितें सोडयताय तें सरगारी ते सोडयलेले जातले। कसली सावी ती लुकासचे शुभ वर्तमान 11वा वस्वर 50 आनी 2 वळींत आमी पळयलें जाणवयाच्या भंडाराची की जाणवयाच्या भंडाराची सावी ती त्याने खंयच्या दिसा उपयोग केली ती की केदाळा ती उपयोग केली सर्गे राजाची की पेंतेकोस्ता दिसा। आमी धर्मदूत कृत्य 2रा वस्वर 15व्या वळींत आमी वाचून गेल्यार पेद्रूची शिकवण्या विशयांत आमी पळयता। थंयसर 11 जाणां रांगा उरल्या, 11 जाणां सांगात तो रावलो पेंतेकोस्ता दिसा आनी ताणें देवाचे उतार ताणें दिवंक सुरू केलें। हजारांनी लोक थंय जमलो। 3000 लोकांच्या काळजांत बलो तोपलेलो अनुभव जालो। रिपेंट जाले ते पश्चाताप ते पावले। आमी कितें करूं जेग म्हूण विचारलें ताका पेद्रू सांगता
30 आणि 7 वळीतावन 30 आणि 9 वळीपर्यंत धर्मचक्र दुसरा वस्वर पळयता तुम्ही पाहता क्रडा आणि जिनी बदला आणि पोइस्तान तुम्ही काण घेयात तुमका तोळ तुमका पवित्रत्वाचे देणे तुमका मेळटले म्हणलो संदेश पेद्रू तांकां दिवचे आमी पळयता मोगाचे तशें नवे टेस्टमेंटांत अपोस्तल आसात 5 टायपाची सेवा आसा एफेसकारांक पत्र 5:11 वळींत अपोस्तल प्रवादी सुवार्थिक म्हणजे इवांजेलिस्ट पास्टर या सभापालक गवळी म्हणटात तांकां आणि 5वे जावन आसा की टीचर्स आसात म्हणून आमी पळयता पूण शिस याजक एक सामान्य नॉर्मल क्रिस्त थंय आयलेले ते क्रिस्तांव भावार्थी जावन आसात पूण खरो क्रिस्तांव या खरो जेजूचो शिस जावन आमी जे जाल्यार थोडी निबंधना थोडी कंडिशनां देवाच्या उतरांत जेजू क्रिस्तान उतरां मुखांतर आमकां दिल्यात तेन्ना आमी ह्या कडेन नियाळ करना आसा आनी हेंय सांगता की धर्मचक्र ते 6 वस्वर आता ह्या जगाची सेवा ना न्यू टेस्टमेंटांत पूण हांव तुमकां सांगता धर्मचक्र ते 6 वस्वर 7वी वळ देवाचे उतर आतां विस्तारांत गेले जेरुसलेमांत आसतल्या शिसाचो संख्यो वाडत आयलो आनी ह्या जगा मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो ह्या जग म्हणलेले पोरण्या टेस्टमेंटांत आयिल्ले आसलेले तांणी त्या थंबांत सेवा केली उपरांत सोलोमोनाच्या टेंपलांत तांणी सेवा केली जेरुबाबेलाच्या देवळांत तांणी ते सेवा केली हे सगळे ओल्ड टेस्टमेंट असलेले ह्या जग जेजू ह्या संवसारात जल्मून 30 आणि 3.5 वर्सां ह्या संवसारांत ताणें जियेलो आनी सेवा केली आमच्या मदें त्या दळाई ह्या जग आसले शिनोगाक आसले त्या दळा पूण नवी टेस्टमेंटाची सभा धर्मचक्र त्या दुसऱ्या वस्वरांत आराम जाली आनी जेजूक दिल्ली सावी जन्माची सावी उतराची सावी सर्गाची सावी ताणें ती उपयोग केली आनी ती उपयोग केल्या निमती 3000 लोक सर्गाच्या दार उक्ते जावन सर्गाच्या दारा भितर रिगले 3000 लोक बचाव जाले ती सावी ताणें उपयोग केल्या निमती तशें जाल्यार आज आमी पळयता हांगासर आज वाचले आमी 5वे विशय आमी 5व्या विशयांत नियाळ करना आसा शिस कोणगी म्हणून लुकाचे शुभ वर्तमानांत 14वा वस्वर 28 तावन 30 आणि 2 वळी पर्यंत आमी पळयता 2 कारणां परत्यान जेजू दिता थंयसर एक कोणी एकलो रावल्यार बुरूज एक बांदता जाल्यार ताजो आयवस ताजे लागीं आसा जाल्यार कर्स पुरो लेक्काचार घालना आसा जाल्यार मात्र तो पयशे ताजे लागीं तो बांदूंक तो मुखार सरता आनी एक कारण जेजू दिता एका राया लागीं उणें फौज आसा आनी शत्रू राय सरीत फौज घेवन तायले विरोध आयला जाल्यार तो राज्याची संधानाचे तो तयारी करता नाजाल्यार तो नाश जाता आनी बुरूज बांदतल्याक पयशे ना जाल्यार ताणें आराम केले बार्देर रावयल्यार तें नांव पाड जाता हे पळयता आज शिसाच्या जिविताकी हे लागू जावन आसा शिसांनी समजोंक जाय जेजूचो पाटलाव केल्यार जेजूक स्विकार करन बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवांत उदकान बुडोवन पोइस्तान काण घेवन ते उतरा प्रकार कोण जियोंक तीर्मान करता या निचेव करता ह्या संवसारांत ताका कश्ट आसा दग्ध आसात कोणी अशें समजोवचें न्ही की जेजूक स्विकार केल्ले कोडले आमकां सगळे कश्ट निवार जाले आनी कसले कश्ट ना एक समजया संवसारी मनशाक आनी देवाच्या मनशाक ह्या संवसारांत कश्ट आसात व्यत्यासान तुमकां सांगता व्यत्यासान तुमकां सावकाश येता संवसारी मनशाक ह्या संवसारांत कसलोसो होप ना भरवोसो ना तांकां कसलोसो होप या भरवोसो ना ते तांचे मोतीचे समाधान होगडायतात सोरोप येतात लायफ विवाड करून काण घेतात थोडे जाण सुसायड करून मरतात थोडे जाण गांव सोडून धांवतात तांकां होप ना होप कोणाक आसा देवाच्या जेजूक स्विकार केल्ल्या देवाच्या भुरग्यांक संवसारच्या लोकांक कश्ट आसात जेजूक स्विकार केल्ल्या देवाच्या भुरग्यांक ह्या संवसारांत कश्ट आसात पूण व्यत्यास आमी मागणे करतना ताजे लागीं रडटाना तो आमकां सोडयता कश्ट नश्टा मध्ये घात तो आमच्या संगाता रावता तो आमकां सांडिना आमकां एक सुर्य तो सोंड घालिना तो आमच्या संगाता रावता आमचें दुख्ख पुसता आमच्या कश्टांत आमकां तो निवारता कित्याक जेजू आमचो मोग करता मोगाचो जेजू आमचो मोग करता जाल्ल्या निमती हर एका परिस्थितींत तो आमच्या संगाता रावता आनी आमकां तो मार्गदर्शन करना आमकां तो मुखार चलोवन व्हरता मोगाच्या भावना हांव पयत पुस्तकांत तो सांगूंक शकता जायते जाण भक्तांच्या विशयान
पोरणे तस्तेमेंतांत आमी पळोवन गेल्यार अब्राहम जावंक पुरो, इसाक जावंक पुरो, जाकोब जावंक पुरो, तांच्या जिवितांत भक्तीचे जिवीत आनी जियेल्या निमती तांकां विरोध आयले, विविध समस्या आयले, तांकां कश्ट आयली, निंदा आयली, अपमान आयले म्हणून आमी पळयता. अब्राहमाच्या जिवितांत आमी पळयल्यार अब्राहमाक देव सांगता उत्पत्तीचे पुस्तक 12 वसर 1-3 वळी, 3री वळ, हांव सांगता त्या तूं हे सगळे तुझे घरदार, तुमचे कुटाम, तुझे कुटाम सगळे तुवें सांडून हांवें सांगच्या त्या गांवाक तूं वचूंक जाय. हांव तुका आशिर्वादीत करता आनी आशिर्वादाचें आयदान करता. तो गेलो भक्तीचे जिवीत, तो सगळे सांडून तो हे भक्तीचे जिवीत देवाचो ताळो ऐकून ताच्या जेजूच्या वाट्यान चलोवंक तो गेलो. पूण 12वी वळ 12वा वस्वर उत्पत्ती ग्रंथ 9 आनी 10 वळी ते पळयता. तो वेत आसतना बरगल आयले आनी इजिप्टाक तूं देंवोन गेलो. दर्शन ताजें वगडायलें ना, कश्ट आयले म्हणटाना इजिप्टाक तूं देंवोन गेलो म्हूण सांगता. पूण देवा कारगा केदार इजिप्टाक देंवोन गेलो ते पोटी मारले ताणें, आपली बायल न्हय म्हणून सांगलें साराक ताणें. जायत्यो समस्या त्या जिवितांत आमी एक पोट मारतना, एक सूख करतना ताका ती रातच्या कितें अनेक पोट करून सांगूंक जाय, अनेक सूख आमी आदर जाय पडटा. पूण ताका अनेक अवकाश मेळ्ळो. उत्पत्तीचे पुस्तक 13 वसर 1 पयली वळ सांगता परत्यान तो सोडून कानाना कुशीन इजिप्टांत सोडून आयलो आनी कानाना कुशीन चलत गेलो म्हणून आमी पळयता. वय ह्या संवसारांत कश्ट आमकां येता देवाचो पाटलाव करतना, निंदा, अपमान, विरोध पळोवन हे सगळे आमकां येता, पूण देव आमकां सांडून गेले. आमी इसाका विशयान पळयल्यार उत्पत्तीच्या बुकांत 20 आनी 16 वस्वर 12-14 वळ सांगता बरगला मोदेगात इसाकान बी ओंपले, 100% ताणें फळ ताणें जोडल्या म्हणून आमी पळयता. खंयचे केदार तो आपले बी ओंपता बरगला मोदें, बरगल सगळ्यांतल्यानी पावस ना, उदक ना, ताणें एक देवाचेर विश्वास दवरून बरगला मोदेगात तो ओंपता बी आनी ताका 100% फळ ताका मेळटा. ताच्या बेड्या आशिर्वाद जोडटा आनी ताची धन संपत दीस आनी दीस वाडत गेले म्हूण देवाचें उतर सांगता. आनी केदार दीस आनी दीस ताची धन संपत वाडून गेली. ताची सुट्टा आसलेल्या त्या रावंच्या जियोच्या फिलिस्तीच्या लोकांक ताजेर विरोध कोण आयले. तांकां एक काय म्हणटात मोसोर उपजालो आनी ते वगेत बसोंक ना. तांणी कितें केलें, इसाकान काडलेले बायो पुरा ताणें पोसूर केले. अभिमेलेक थंयसर राय येवन म्हणटा तूं आमकां सोडून वच, तूं बळादीक जालाय. कितले उपादर ताका आयले, कितले अपमान ताणें सोंसूं जाय पडले, कितले कश्ट सोंसूं जाय पडले. हर एका मोदेगात तूं स्थिर रावता आनी अकरेक त्या गांवचो राय अभिमेलेक ताज्या लागीं येवन परतन सल्लो करचें आमी पळयता. मुखाचें तुका विरोध रावलेले, तुजेर अपमान केलेले, तुजी निंदा केलेले, तुका हिंसा दिलेले मनीस एक दीस तुजे लागीं येतात आनी ते सांगतात तुजे सांगता जेजू आसा, तुजे सांगता जेजूचे प्रसन्नता आसा, ताजें आजूरपण आसा. ताका तूं आमच्या खातीर माग, आमकां सोडून तूं पयस वचनाका, आमकां तूं सांगत आसल्यार पुरो. असे सांगचे दीस मुखार येतात. कित्याक इजायाच्या बुकांत 60 वस्वर 14 वळीन सांगता तुका पयस केल्ले, तुजी निंदा केल्ले, तुजी केळकुळां केले, केपडाय केले सगळे तुजे लागीं येतले. तूं जावन सरस्वतीचें नगर, सरस्वतीचें शहर तुजी सांगता सयाराचा आनी ते चरपडोवन तुका नमस्कार करतले म्हणून आमी त्या उतरांत आमी पळयता. आज तूं उपात सोंसताय तो लोक येता, एक दीस येतात ते लोक तुका सोदून येतले, तुजे आसराक येतले. जोसेफाक एक दीस भावांनी ताका विरोध केले, भावांनी ताका केळकुळां केली, निंदा केली, हिंसा दिली आनी ताका इजिप्टाक विकून सोडलो, इस्मायलाक विकून सोडलो. आनी एक दीस ताज्यात आसराक ते ताजे भाव येवचे आमी पळयता. वय हे देवा वंटी मात्र करूंक साथ आसा, सोम्या वंटी मात्र एक कार्य करूंक. ताका देवाचें उतर सांगता किर्तनाचो बूक 23 वस्वर 5वी वळ सांगता दुस्माना मुखार तो आमकां जेवण तयार करता. दुस्माना मुखार जेजू म्हज्या खातीर तुज्या खातीर तो जेवण तयार करता. मोगाचें याकोबाच्या जिवितांत आमी पळयता ताजो भाऊ येसाव ताका जुशू मारूंक सोदी लागलो. अखेरेक ताजी आवय रेबेक्का ताका आपल्या कुळारा धाडटा, मायगांवाक धाडटा आनी
थंयसर 20 वर्सांपर्यंत आपल्या मावाच्या घरा लाबानाच्या घरा ताणें हे गुलामगिरीची सेवा करजे पडली. कितले कश्ट ताका आयले ते ताणें सुलाबेन ते पाटी मायगांव घेवंक जावंक ना. वाट्या ताका फाटल्यान लाबान ताजो फाटल्याव करून आयलो मारच्या खातीर. मुखल्यानी एसाव ताजो व्हडलो भाव ताका वायट करूंक, पूण देवान ताका वायट करूंक सोडूं ना. कित्याक देवाचे उतार सांगता जाणवायच्या बुकांत 16 वस्वर 7वी वळ, एकल्या मनशाचे नडते सरस्पराक मान वाल्यार दुस्मनाक तो मित्र जावन बदलता म्हणून. लाबान आनी एसाव याकोबाचे मित्र जावन बदललेले हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा. मुखाचे जोसेफाच्या जिवितांत जोसेफान भक्तीपणाचे जिवीत आदारूंक ताणें कुशी वयल्यान ताका कितले कश्ट आयले. परकिरो अपराध घालून ताका जैलाक धाडले. भावाने ताका पयस केले, पूण आखरेक देवान ताका सांडूंक ना. देवान ताका वयर काडलो. तो गव्हर्नर जालो इजिप्त गांवचो म्हणून आमी पळयता. मुखाचे जॉबाचें जिवीत पळयल्यार जॉबाचो पयलो अवस्पर 1, 2, 5 वडींत तो नितीवन जावन आसलो, भक्त तो जावन आसलो, देव बऱ्यांत तो जियेतलो, देवाचो तो मोग करतलो, उतरा प्रकार तो जियेतलो, वायट तो पयस करतलो म्हण देवाचे उतार सांगता. पूण एकाच ताका कारणान ताच्या जिवितांत समस्या आयले. सैतान ताजे जेजू लागी आयिल्ल्या वेळार 6, 7, 8 उतार आमी पळयता. जोबाच्या पयलो अवस्वरांत 7 ते 8 वळी पर्यंत देव सांगता सैतानाक, म्हज्या भक्त जोबा पळयलेंगी तो वायट पयस करन देव बरांत भक्तेंत एक पवित्रपणान जिवचो तो मनीस. ताका सैतान सांगता देवा कडेन जोबाच्या जिवितांत सगळ्यांनी तुवें वय घालून दवरलाय, तूं वय पाटींग घाल, मुस्कारान तुका तो दुशण करता की नांगी पड्या म्हणटा. आज म्हज्यान तुज्या जिवितांत कश्ट कित्याक जाणायगी, समस्या कित्याक जाणायगी, विरोधपण कित्याक जाणायगी. देवाक आनी सैतानाक म्हज्यान तुजे विशयात एक सवाल आयलो. देव सांगता म्हजो हो भक्त, ही म्हजें हें भक्त कितले कश्ट आयले रे म्हाका होगळस येता, म्हज्या खातीर रावता, उतरा खातीर ते रावता, उतरा जावन ते धांवना, उतरा जावन ते धांवना, भावार तो सांडिना, भावार ते सांडिना. अशें देवान म्हज्यान तुज्या विशयांत गवाही दिल्या, साक्ष दिल्या. आनी सैतान आमच्या जिवितांत ताका संबंध जाल्ल्या मनशांत विरोधपण हाडटा, समस्या हाडटा, हिंसा हाडटा, कश्ट हाडटा. आनी आमी सलवांनी आपणाक नजो. जॉबाच्या जिवितांत यंत जालें. जॉबान अखेर पर्यंत भावार्थ देवाचे असलो सांडू ना. अखेर पर्यंत तो भावार्थान तो स्थिर रावलो. आनी अखेरेक एक 2 वांट्यांनी आशिर्वाद ताणें जोडचे आमी पळयता. आयजायाच्या बुकांत 60 आनी 1 अवस्वर 7वी वळ अशें सांगता, तुवें कसो अवमान जोडलोय, अपमान तुवें भोगले, कश्ट तुवें निंदा हें केल्ल्याक सरी जावन 2 वंट्यांनी हांव तुका आशिर्वाद दिता म्हणून देवान सांगचे त्या उतरा मुखांत आमी पळयता. जावं पुरो आज पर्यंत तुवें उतरा खातीर कश्ट आसले, जेजू खातीर तुवें निंदा आयकले, आरोप आयकूंक मेळ्ळ्यात तुका, तुजी आस तुवें होगडायल्याय, गच्च्याचो मोग तुवें होगडायलाय, मित्राचो इश्टाचो मोग तुवें होगडायलाय, काम तुवें होगडायलाय, जैते त्याग तूं करूंक पडल्यात. 2 वंट्यांनी जेजू एक दीस त्या लोकां मुखार तुका आशिर्वाद करता. मनीस साडूंक पुरो देव मात तुका केन्ना सांडिना. तो तुजो हर एका टायमार, हर एका परिस्थितींत तो तुजो मोग करता, तो तुका चलयता, तो तुका सांबाळटा, तो तुका आशिर्वाद करता. मोगाच्या बाबा आनी मोगाच्या भयणी मुखारी आमी पळयता पयत दावीद राय भक्तेन तो जियेतालो. कितले कश्ट ताका आयले. बापाय ताका लेखीनातलो, भाऊ ताका पयस करताले, अपमान करताले, साऊल ताच्या पाठीक पडलो दिवशी मारच्या खातीर, फिलिस्टी ताचे विरोधी जावन आसलेले. कितले कश्ट आनी ताच्या जिवितांत सोंसले. आपलो कुद्दू पूत अबशोलोमात ताच्या सिंहासनाचे विरोध उठलो. त्या वेळार राणांनी ताणें धांवचे पडले, गुड्यांनी धांवचे पडले. कितले कश्ट, कितले अपमान ताका भोगूंक पडले. एक दीस सगळे होगडायलेले, सगळे ताका देवान पाटी दिवचे, सिंहासन, रावळेर आनी राजवट काय सगळी ताका पाटी दिवची आमी पळयता. मोगाच्या कित्याक भक्त साडूंक ना, सलवणी ताणें आपणावंक ना. तूं भक्त साडूंक नजो कश्टामध्ये कात, सलवणी आपणावंक नजो. जॉबान सलवणी आपणावंक ना, दाविदान सलवणी आपणावंक ना, अब्राम, इसाक, याकोबान सलवणी आपणावंक ना, जोसेफानी सलवणी आपणावंक ना. दानियेला विशयांत आमी पळयता, शद्रक, मेशक, अबेदनेगो विशयांत पळयता. कितले कश्ट आयले भक्ते खातीर तांकां. आत्मान सोंस जाय पडले, उज्याच्या आकट्यात वच जाय पडले, सिंहाच्या त्या माट्याक वच जाय पडले, भुकेले शिवाच्या माट्याक. कितले कश्ट आयले, कितले विरोधपण आयले, कितली हिंसा ताच्या जिवितांत आयली. पूण जीव गेल्यारय परवाना, भावार्थ सांडिना. देवाचो धरलो भावार्थ तांणी सांडूंक ना.
विश्वास आणूंक ना, उतराक आत्मान करूंक ना, देवाक ते नेकार करूंक ना, उतरा खातीर देवा खातीर ते स्ट्रॉंग रावले, स्थिर जावन रावले. हांवें तुमी सलवणी आपणाय नासतना ह्या कश्टामध्ये कात, दुखामध्ये कात आमी भवार्थांत आमी स्थिर रावास, भवार्था खातीर रावास. कोणी विरोध करून परवा ना, जेजू आमच्या सांगात आसा. सगळो संसार म्हज्यान तुजे विरोध जावन दी परवा ना, जेजू म्हज्यान तुजे सांगात रावल्यार तो आसा. म्हज्यान सांगता तुजे सांगत हर एक परिस्थितीन तो म्हाका तुका राखता, म्हजे सांगता तुजे सांगता रावता आनी म्हाका तुका तो सांबाळटा आनी चलयता. आमचे गरज सगळे तो तीर्सिता म्हाका ते जेजूचे दिश्टिकल हेब्रेयकांक बरयलें पत्र 12 वस्वर पयली आनी दुसरी वळ हांव तुमच्या खातीर वाचूंक कशें येता ते अशें सांगता. तर आमचेच विशयान कितें म्हणचें, एक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकांचे वजन आमी काडून उडया. आमकां रेवड गेल्ल्या पातकांतावन सुटून आमी धावूंक धरलेली वाट ती रस्त्यान धावया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कसया. तोच आमच्या भावार्थ असो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचे मोरण मोरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. दुसरें उतार अशें सांगता कितें म्हळ्यार परत तुमचे खातीर वाचता हांव. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी तुका कसया. तोच आमचे भावार्थ असो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचे मोरण मोरूंक तो तयार जालो. आपणाक लाभूंक आसलेल्या आनंदा खातीर आमकां एक लाभूंक एक आनंद आमकां लाभूंक आसा, एक आनंद लाभूंक आसा. त्या खातीर कश्ट सूंक तयार आसूंक जाय संवसारांत. आमकां सुटका आसा, आमकां बोरवोस आसा. एक समस्या, एक कश्ट, एक दुख दग्ध हे एक इटर्नल नाही, सस्साचे नाही आमचे कष्ट, थोड्या वेळाचे कष्ट. आणि ते थोड्या वेळाच्या कष्टामध्ये परीक्षामध्ये आम्ही भावार्थ स्थिर आम्ही रावता जाल्यार एक दीस सुटका दिता, वयर उखलता आणि 2 वंट्यांनी देव तो आमकां आशीर्वाद करता. आपणा मुखार असलेल्या आनंदा खातीर लावक असलेल्या आनंदा खातीर कसो तयार जालो. आमकां कसलो आनंद मेळोंक आसा. सस्ताचे जिवीत उगड्यापणाचो बूक 21 वस्वर 26 वळ सांगता आनी मुखार दूख ना, आनी मुखार दग्ध ना, आनी मुखार कश्ट ना, आनी मुखार रडणे ना, विळाप ना, शिराप ना म्हणून सांगता. तसले संतोषाचे जिवीत म्हज्या खातीर तुज्या खातीर जेजू क्रिस्तान तयार करून दवरलाय. कुडीच्या जिविता उपरांत आमकां एक आनंद लाभूंक आसा, सस्ताचो आनंद. जेजू सांगता जुवांच्या शुभार्थां 14 वस्वर 27 वळेन म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. संवसार दिवचे तसले न्ही, म्हजी शांती शाश्वत जावन आसा. संवसार दिवता कसले शांती आमकां दिता, समाधान दिता, आनंद दिता. थोड्या वेळाचे कुशलकाय, थोड्या वेळाचो आनंद, थोड्या वेळाचे समाधान जावन आसा. जेजू दिवचे समाधान आनी शांती आनी आनंद तो एक अनंत काल एक जावन आसा. सस्ताचे सस्ताचो तो जावन आसा. रोमा बरयले पत्र 8 वस्वर 18 वळींत आमी वाचता मोगाचे न्हू. रोमा बरयले पत्र 8 वस्वर 18 वळ. ह्या काळार आमी सोंसता ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगड्यापी जावचे आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हणून म्हाका दिसता. ह्या काळार आमी सोंसता ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे ते उगड्यापी जावची आसा ते महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हणून म्हाका दिसता. ह्या काळाचे कश्ट मुखल्या महिमेक सरी केल्यार हे कश्ट कांयच न्हय. तर जेजू क्रुसाचे मोरोंक तयार जाता मुखार आसलेल्या आनंदा खातीर आमच्या मुखार एक देवान आनंद दवरला, एक सस्ताचे जिवीत आमकां दवरला. आमच्या खातीर कुडां ताणें तयार करून दवरल्या, आमच्या खातीर घर ताणें सुवात ताणें तयार करून दवरल्या. सस्ताचो आनंद, सस्ताचो बरवसो म्हज्या खातीर तुज्या खातीर ताणें तयार करून दवरला. आनी हे कश्टा मोदेगात आमी स्थिर रावंक जाय. जेरेमिया प्रवादी अशें सांगता जेरेमियाच्या बुकांत 20 वस्वर 7 ते 13 वळ. बुक ऑफ जेरेमिया चॅप्टर 27-13 आमी पळयता. हांव सौम्येची सुवार्ता परगट करता आसतना, ताजे उतार हांव परगट करता आसतना जायते जाण म्हाका खेळटात, जायते जाण म्हाका उलयतात, म्हजी निंदा ते करतात, म्हजे केबड्या ते करतात, म्हजे तामाशे ते करतात, म्हजे विरोध ते रावतात, म्हजे विरोध ते अपराध घालतात, म्हाका शिरकोन घालूंक ते पळयतात, पास ते म्हजे मुखार ते मांडटात. अशें आसतना हांव चिंता आनी मुखार देवाचे उतार हांव उलयना, आनी मुखार देवाचे उतार हांव परगट करिना. अशें हांव चिंता मतेंत. आनी त्या वेळार तुज्या मोगाचो उजो सोम्या म्हज्या काळजांत पेटता. हाडांनी पुरा तुज्या मोगाचो उजो पेटोवन येता. पळय
आम्ही केदळा आनी मुखार म्हाका मागण्याचे जिवीत नाका, मागणे म्हाका नाका, देवाचे उतर नियाळ करूंक नाका, जेजूचे उतर असो फाटल्याव करूंक नाका, उतरा खातीर रावूंक नाका म्हूण सगळ्यांनी आमी आपणावंक आमी चिंताव. त्या वेळा जेजूच्या मोगाचो उजो आमच्या काळजांत पेटून येता आनी तो मोगाचो उजो आमकां तो मुखार सरयता. परमा गीताच्या बुकांत 8वा वसर 6वी बोळांत आमी पळयता की मोगाक उज्याचे बाले पळोवंक सकनांत. जेजूचे असलेलो मोग पालवंक सैतान खंयचे प्रयत्न करता, खंयचे हिंसा हाडटात आमच्या जिवितांत, खंयचे समस्या आमच्या जिवितांत हाडून येता, खंयचे कश्ट दगद आमच्या जिवितांत हाडून येता, खंयचे विरोधपण आमच्या जिवितांत हाडून येता. जाल्यार जेजूचो मोग आमच्या काळजांत आसतना निमती वो मोगाचो उजो पालवंक सैतानाक खंयच्याय रितीनी साथ जायना. आनी मगर आमी विचार करता ना मेल्यार जेजू खातीर, जियेल्यार जेजू खातीर. कित्याक रोमाकारांक बरयलें पत्र 14 वसर 8वी वळ, कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र 5 वसर 15वी वळ अशें सांगता आनी मुखार जियेल्यार जेजू खातीर जिये जाय, मेल्यार जेजू खातीर आमी जिये जाय. कितलें ब्युटिफूल गीत. आमी हो निश्चय आमी करूंक जाय. जेजूक सांडून आमी वचोंक जायना, जेजूक आमी सोडून वचोंक जायना, उतार आमी सांडून वचोंक जायना. पळया जोंचे शुभ वर्तमान 6वा वसर 7 आनी 6 आनी 7 आनी 8 उतरांत आमी पळयता जेजूची शिकवण आयकले जायते जाण शिस ताका सोडून गेले खंय आनी जेजू आपल्या 12 जाण शिसाक कुशीन गुवन पळयता. तुमी सांडून वचोंक आशेतात म्हाका? ताका पेद्रू म्हणटा सोम्या तुका सोडून आमी खंय वचों, तुजे लेगीत आसात ससत जिवीत दिवची उतरां. कितले ब्युटिफूल वता. पेद्रू आनी ते 11 जाण शिस उरले जाण आसले जेजूक सोडून आमी खंय वचोंक जायना, जेजू भायर आमी जियोंक जायना, जेजू भायर आमी कितेंय करूंक जायना. जेजू आमकां जाय, ह्या संवसारीक जिवितांत आमकां जाय, जेजू सस्तना की आमकां जाय. ताका तुजे लेगीत आसात उतरां ससाचें जिवीत दिवची. म्हळ्यार जेजूची उतरां ती ससान जिवीत दितात म्हणून ताका समजलें, उरले शिसांक समजलें. ते जेजू लागीं खंयच्याय परिस्थितींत जेजू जावन सोडून वचोंक जेजू तो पयस वचोंक ते तयार नासले. हर एक परिस्थितींत ते जेजू खातीर रावंक, उतरा खातीर रावंक तांणी तीर्मान केलें, निश्चय केलो म्हणून आमी हांगासर आमी पळयता. मोगाचें पळोवन पळयता पोयत पुस्तकांत पळोवंक गेल्यार भक्ती खातीर, भक्तीपणा खातीर, देवाच्या उतरा खातीर रावल्या वरवीं कश्ट दग्ध सोंसलेल्या जायत्या भक्तांक तुमच्या मुखार हाडयेत. हांवें थोड्यांक मात तुमच्या मुखार हाडलां, पूण अनेका कार्यक्रमांत हांव तुमच्या लागीं नव्या तेस्तामेंतांतले कश्टा विशीं हांव उलोवंक आशेतां. कशें क्रिस्ताक आपणायल्या निमती आमच्या जिवितांत कश्ट येतात आनी आमी कशें आमी स्थिर रावूंक जाय त्या उतरा विशयांत आमी मुखल्या कार्यक्रमांत आमी नियाळ करया. मोगाचो ह्या घडी आमकां जेजूच्या हातांत समर्पण दिलें. हे कार्यक्रम तूं पळयत आसतना जावं पुरो दुकांत आसाय, जावं पुरो रट्टे आसाय, जावं पुरो तूं आंतोळणार आसाय, जावं पुरो तूं सगळ्यांनी सांडलेल्या स्थितीर तूं आसाय, जावं पुरो तुवें काम गेलां, वेव्हारांत तुवें नश्ट भोगलाय, पयशांची गरज तुका आसा, कोणी मजत करतले ना, पिड्यान तूं आसाय, वैजांनी तुका सांडला, मनशान तुका सांडला, तुवें बायल्यान तुका सांडला, घोवान तुका सांडला, भुरग्यांनी तुका सांडला. हांवें जेजू क्रिस्ताक स्विकार केलें, म्हजी भुरगीं म्हाका विरोध रावली. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हजी बायल म्हाका विरोध रावली. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हजो घोव म्हाका विरोध रावलो. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हजी आवय बापाय म्हाका विरोध रावली. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हजी भाव भयणी म्हाका विरोध रावली. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हजे इश्ट म्हाका विरोध रावले. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हजी शेजारी म्हज्या विरोध रावली. जेजूक हांवें स्विकार केलें, सगळो गांव म्हज्या विरोध रावलो. जेजूक हांवें स्विकार केलें, म्हाका मजत करतले, मजत रावयली. जेजूक हांवें स्विकार केलें, खांबादान म्हाका काडलें. आज म्हाका कांयच दिसना, खंय वयचें, कितें करचें म्हाका समजना. पूण असले स्थितींत तूं आसाय जावं पुरो, भियेनाका. जेजू तुजो मोग करता, जेजू तुजें दुकान पुसता, तो सत्यवंत देव. ताच्या दोळ्या भायर कितेंच ना, तो तुका पळोवन आसा. दुसरो पूर्व वृत्तांताच्या बुकांत 16व्या वसर 9व्या वळीन सांगता तुका तो पळोवन आसा. तुजी दुकां ताका दिसतात, तुवें काडचे कश्ट ताका दिसतात, तुवें सोंसचे आत्मान ताका दिसतात. भियेनाका. मनशान सांडल्यार व्हडना, जेजू तुका सांडलेना. तो तुज्या हातां रावला पळय, हे तूं अनुभव कर.
तो तुझ्या हर एक या कष्टांना समस्या तुका सुटका दिता तुझी गरजाने तो पावता आणि तुका मुखार चलयता ताजेर तूं पातयेन दवर ताजेर तूं पातयेन दवर भिये नाका निराश जाय नाका अकला सोडी नाका जेजू तुजो मोग करता सर्गीच्या बापा जेजूच्या नामान पवित्र आत्म्याच्या मजतीन तुझ्या पात्यार येयलो भिक्षक भाव भयणी खातीर मागता बापा या घडीत आणि देवा तुझे उतार ताणें आयकले तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा तूं ताच्या लगे उतरां म्हाका उलयल्या खातीर हरकत दिता कष्टामध्ये नष्टामध्ये हर एक अडचण्यामध्ये भावार्थ साडी नासतना उतार धरून रावूंक तुवें तांकां कृपा दिसय नवे बोर तांकां दिसय म्हणून मागता बापा तूं ताका घट दे घट कर संवसारांत कितेंय सांडल्यार हे संवसारांत आसता सगळें तात्कालिक पूण संवसारांतले सगळे सांडून ससत जिवीत आमी जोडून स्वतः जिवीत धरून तुज्या नांवा खातीर जिवंक तांकां हर एकल्यांक कृपा आनी बोर दी बापा तूं तांचे सांगात राव तांचे सगळे गरजो कितें आसा फायनान्शियली निड्स जावंक पुरो बापा जावंक पुरो भलायकेची गरज समाधानाची गरज वस्तेची गरज शिकपाची गरज आनी कितें गरजो आसात ते सगळे तुवें तांकां फुलफील करचे पावीत करचे म्हणून ते मागता बापा बापाच्या पुताच्या पवित्र पिक्चरान हे सगळ्या भिक्षक भाव भयणांक हांव ब्लेस करता बेसांव ताच्या जिवितार रिलीज करता हर एका जावन तांकां सुटका दी एक नव्या आशिर्वादांनी तांकां बरें म्हणून मागता बापा मागता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान आमेन मोगाच्या भिक्षक भाव भयणीनो अनेक कार्यक्रमांत आमी सांगता भेट्या तितल्या पर्यंत तुम्ही वीक्षण करा आसरे टीव्ही. गॉड ब्लेस यू.